होच तो स्पॉट आसा जे जाग्यार काल दिनेश गावडे ह्याचं मरण आयलें आनी जेका हे स्पॉटार गो रेडो जो आसा ते गो रेड्यान तेजेर अटॅक करून तेका खंय तरी मरण आयलें. तुमी पळोवंक शकता की ताजें ही जी एरिया जी आसा ती पुलिसांनी सद्या मार्क केल्ली आसा. आता कितें ते प्रत्यक्ष पळोवंक ना न्ही, तो एनिमल वायल्ड आसल्या कारणान तो जर देवात आनी हे जर एक जावन हे जावंक शकता. तो जर सकलसून देंवतलो एक पणसाच्या झाडा सकयल आनी ती आडवाट न्ही, आडवाटेन तो मे बी भितून जर तेजेर गेलो तो अटॅक करूंक शकता. ओके, गहू जो येयलो तो पणस खावपा बी येयल्लो आसतलो अशें जावंक शकता न्ही. पण हो तेका दिनेश म्हणजे थंय इतल्या भितर असो कसो मेळ्ळो काय म्हणटा ते आमी तो सगळे सायडीच्यान रोड आहात, दोनूय चारय सायडीच्यान थंयच्यान 200 मिटराक आहा हायवेच्यान जंक्शनाचेर आमचे सिग्नल आहा पळय थंयच्यान. तर तो ह्यो आठ वाटेन कितें आयलो तो तेकाच खबर आसता. तो एक तुमी आतां पंचनामा केलो तेजो आमी पंचनामा केलो आनी आमची जी कितें आहा ती आमी सगळें केल्ल्या. ओके. नांव कितें? म्हाजें नांव गणेश मेडकर. ओके. आतां इतके दीस जाले, इतके म्हयने जाले आतां गो रेडे रस्त्यार भोंवता आनी कितें करता. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हेजेर कितें एक्शन घेतलें आनी कितें 24 तास पेट्रोलिंग करता. हां, 24 तास आमची ड्युटी आसता. सो आमकां स्टाफ मातसो कमी आहा, त्या खातीर आमकां प्रॉब्लेम खूब जाता. पूण अशें कितें सोल्युशन काडूं येता की ते अशें सकयल न देंवता आनी लोकांचेर अटॅक करता. आपल्या भयर हें जावपा जाय अशें. जाल्यार कितें आहा, हे सगळे सादारण चडशे आमची प्रायवेट एरिया आसल्या कारणान गवे आमच्या एरियेक खूब आहा आनी तांकां तो सद्या उदकाचो मातसो प्रॉब्लेम जाता. उदका लागून देवता उदकाचो सोर्स जायत न्हू. ह्या टायमार पळया गरमीक उदक पावसांत ते आमकां चड दिश्टी पडना. ह्या टायमार आमकां खूब दिश्टी पडटा की सगळ्याक एरियेक आहा पळय बेतोड म्हणा तो बोंडबाग म्हणा आनी खंय. सो अशें आतां रानांनी पोंड बीन तशें समज जर केलें तुमी जाल्यार कितें तेजेर उपाय जावपाक शकता काय म्हणटा. पोंड अशें बांदून बीन काडले वॉटर जाल्यार वॉल बांदता आमचे आहा मारलेले आहा. पूण सो ह्या टायमार तेजें उदक कमी येता. पूण थंय तुमी उदक बी कितें सोडटा मागीर पायपान बी व्हरून पायपान व्हरून सोडूंक पॉसिबल ना. ते खूब हायटी हेका आसता. टँकर बी कितें वता असो भितर ज्यो कितें बारीक आमी आमचे सोर्स पयलींचे आहा झरे म्हणटात पळय, त्या झऱ्याचेर आमी तांकां हें करता, घराची तळी बांदता. तळे बांदता तांकां आमी पिवपाची मातशी सोय करता. खंय मेळटा थंय, पूण ज्या जाग्यार ते मेळना थंय तूं खंय तरी अशें उदका खातीर देंवता. गेल्ल्या वर्सा ते बेतोडा आनी एक बायलेकूय अशें मारलेले गोंयान. हय, ते हांव नाशिल्लो. हांव पण तेन्ना खंय तरी ट्रेंच मारलेलो दिसता की तेंची वाट बंद केल्ली गोवरेड्यांची भितर येवपाक. तरी ते हेवटेन तेवटेन उडी मारून येतात गोंया भितर. हांव म्हाका त्या बद्दल आयडिया काय ना. आतां लोकांक तुमी कितें मेसेज दिवपाक सोदता की लोकांनी आतां हेंचे पासून सुरक्षा करपाक लागून लोकांनी हत्यार घेवन भोंवची पडलीं आपले सुरक्षे खातीर. तशें ना. जे कितें वायल्ड एनिमल हे कोणाचेर अटॅक करना. खंयचे एनिमल केन्नाच अटॅक करिना. जर आमी ताका डिस्टर्बन्स केलो सो आपले प्रोटेक्ट करपाक ते हे करता. सो हो बीन म्हाका खंय तरी थंय सकयल पावलो झाडांनी म्हणून तेणें म्हाका अटॅक केला असो हे असो अशें कितें म्हणपाक शकता. जावंक शकता न्हू, मे बी आमी सांगूंक शकना. आणि गाडी आपली हांगसर दवरली तेणे आनी आपूण येता म्हणून सांगपाक लागलो आनी त्या सायडीन तो गेलो आनी तो वयता आसतना तेणे तेजेर गोवरेड्यान अटॅक केलो. ओके. हांगसर आयलो आनी गाडी दवरली हांगा. गाडी खंयची तेजी? गाडी भांग ही मुखार आसा ती गाडी? हय. हां, ओके. आनी तो सकले वाटेन वचूना? ना. ह्याच वाटेन मदल्यान गेलो रानाच्या? हय. मातशें दाखयता आमकां. कितक्या सुमार गजाली आतां कितक्याक मेळ्ळो तुमकां तो? एक गजाल तो 6:30 वरांचेर. हां, तुमकां मेळपाक आयल्लो हांगा? ना तो ड्युटी गेलो म्हणटकीर हे सायडीन समज बेगी येयलो जाल्यार म्हाका मेळटा हांगासर तो. हां. केन्ना येयलो जाल्यार थारता मातसो कितें उलोवपा जाल्यार उलोवन वयता. हां, म्हणजे तुमचो मित्र? हय. गो रेडे हे सायडीन येता बिता तुमकां दिसता बीन? गोवरेडे आसात हांगसर गोवरेडे येता पळय जाल्यार एक वर्स जालें पळयता. फूल गांवां आमच्या फूल गोवरेडे भोंवता हे सायडीच्यान आनी अशें देंवता. हे सायडीन जंगलाच्यान येता आनी अशें सकल्यान देंवता आनी डायरेक्ट तो उदका सकयल वयता. हीच मुखार वाट देंवपाक? हीच तेंची मुखार देंवपाची वाट. आनी तो देंवताना तो वयर चडटा आसतना ताका हांगसर सापडलो. ही जंगलां पळय आसा ताका जंगलांत तांकां खावपाक कांय मेळना. कारण ते अशें करून गांवां भितर सरले. आयज पणस जाले आनी उदकाचो नाल्या सांग त्या लागून ते हांगसर गोवरेडे येता. जेवणाच्या शोधान येता ते, पूण खंय तरी मनशाक पळोवन ते आनी चड अशे आक्रमक जाता अशें बीन तशें कितें आहा? गोवरेडे समज 100 तुका मेळ्ळो जाल्यार गोवरेडे तुका मनशाक असो डायरेक्ट मारून उडयता.
हा मारून अटॅक करता मनशाचे समोर समोर मेळत जाल्यार. ओके म्हणजे आमी कालचे जर परिस्थिती पळयत जाल्यार तो हांगसरल्यानूच वयल्यान गो रोड जो आसा तो वयल्यान हांगसरल्यान सकयल देंवलो अशें म्हणूं येता आमच्यांनी आणि ना, जो सकल्यान वयर चडटालो गोरेडो. गोरेडो सकयल गो आले, रेडो तो सकल्यान आशिल्लो, वयर तो चडटालो. हय, तो सकल्यान वयर येतालो. ओके आणि जो गावडे म्हणटा तो जेका मरण आयलें तो कसो वता तो हांगसरल्यान सकयल देंवल्लो. हय, तो येयलो, तो गाडी दवरलो आनी असो असो वचों लागलो. हे वाटेन तो आयलो, थंय गाडी दवरली, हे वाटेन आयलो आणि असो तो सकयल वचोन तो हायवेर मेन रोडाचेर वतालो. हय, ते सायडी वयतालो तो, कितें हाडपाक वयतालो अशें दिसता म्हाका. म्हणजे एकंदरीत दोगूय जाण समोरा समोर जाले आणि ना, गोरेड्यान समोरा गोरेडो आनी तो दोगूय समोरा समोर जाले आनी गोरेड्यान तेच्या हांगसर अटॅक केलो. हांगसर अटॅक केलो, हय. रस्त्यार न्ही. ना, रस्त्यार न्ही, हांगसर अटॅक केलो. ही प्लेस तेजी गोरेड्यान. हांगसर अटॅक केलो म्हणजे सकयल मातशें. मागीर कोणें तेका पळयलो आणि कोण आयलो तेका हे करपाक, हांव help जेन्ना हांगासर आशिल्लो तेन्ना तो खंय तरी असो वयता म्हणून पळोवपाक येयलो. हा. आनी तो खंय वयता पळयलो, जितलो ताका गोरेड्यान अटॅक केलो तो हांवें पळयलो. आनी तुम्ही मागीर पळयलो? एम्बुलन्स 108 फोन केलो, भयणील थंय गेलो आनी भयणीन म्हाका सांगलें की हांवें सांगलें की 108 फोन कर म्हणून. मागीर 108 एक 10 मिनटांनी येयली आनी 10 मिनटांनी येवन मागीर ताका 108 घालून तेंच्यांनी गेलो. तेच्या वांगडा हांव गेल्लो. ओके. आणि तो तेन्ना आशिल्लो शुद्धीर आशिल्लो काय हॉस्पिटलांत वतकीर तेका मरण आयलें? हांगासर उलयतालो, हांगसर हांगासर सुद्दां उलयतालो आनी हॉस्पिटलांत सुद्दां म्हाजे कडेन उलयलो तो. आनी तेच्या नंतर मागीर एक अर्द वरान मागीर आमकां डेथ म्हणून अशें कळ्ळें. ओके. आणि ही वाट रेग्युलर आतां गोरेडो देंवपाची ही वाट रेग्युलर ही वाट देंवपाची. फक्त गोरेडेच देंवता काय बाकीचे रानडुकर जावं आनी कोणी तशें बीन कितें कितें आमकां दिसता की आमकां चडशे गोरेडेच दिसता देंवता ते दिसता. हा. जंगलाच्यान डायरेक्ट अशें देंवता सकयल. पूण एक ठरावीक टायम आसता कितें तेंकां? रातचे ठरावीक असो टायम ना, जसो जसो कळप तेंची जाल्यार कळपूच येता, नाजाल्यार एक सिंगलूच एक गोरेडो येता. कितें तर गव्हर्मेंटान हेजेर एक्शन करून हे गोरेडे मातशें हांगासरले गांवचे पयस करपाचे, इतलेच प्रेस माध्यमांतल्यान तुमकां हांव सांगूंक सोदतां.